Hi my YouTube family, welcome to my channel Venesia Gowan Vlogs. सगळी कशी आहे बरी आहे न्हू आमी बी सगळी बरी आहे ओके सो हांव व्लॉग आतां हिंग स्टार्ट कोता आज सकाळ जाला सो हांव चोय मुगे आतां ब्रेकफास्ट कोता ब्रेकफास्टाक चोय मुगे कॉफी आनी आज बटर आनी ब्रेड खाता ओके सो हांवें आज कांय केलो ना अशें करून आनी एक्चुअली न्हू व्लॉग काल स्टार्ट केल्लो बट न्हू कितें जालें काल हांवें तो इंट्रो पार्टू करूं ना सो काल हांवें एक रेसिपी रातीको केल्ली ती हांव तुमकां शेअर कोता तांबडी भाजीची ओके सो आमकां लायक जाता ती भाजी बी खावपाक कित्याक आमी रातीची न्हू चपाती खाताय सो चपातीक अशें करून कितें चिकन मागीर कसली भाजी बी कोता ओके सो रात चितिल्या तांबडे भाजी बिकॉज म्हाका लायक जाता तांबडे भाजी अशें करून आमगे घरान बी मुगे घोवा बी सगळ्या लायक जाता भाजी आनी कोण कोणागे भाजी तांबडे भाजी लायक न्हू म्हाका कमेंट करून प्लीज सांगाय आनी न्हू हांवें अशें करून केलें सो ही मुगे वे आं जायते लोक डिफरंट कोताय अशें करून बट अशें करून आमी केलें न्हू ट्राय करून तुमी चोया कशी लागता ती बरी लागता आमकां बरी लागता सो हांव अशी करून कोता ओके सो तुमी बी रेसिपी हांव शेअर कोचोय ती प्लीज चोयाय ओके आनी मागीर कमेंट सेक्शनान मागीर म्हाका सांगाय ओके तितून म्हळ्यार हांव चाव पिता हांव चाव पिता आनी तुम ती रेसिपी हांव शेअर कोता ओके सो आमी मागीर मेळया ओके ओके गायज आज न्हू हांव हें कोता तांबडे भाजी कोता सो हांव ती करपा दाखयता ओके हांव कशें करून कोत्तें सो हिचो हांवें 2 बंच घेयल्या ही तांबडे भाजयेचे आनी अशें करून कट केला बारीक चॉप केली ती ओके सो एक हांवें कांदो चॉप केला हे हाफ टोमॅटो आनी एक 2-3 ग्रीन चिलीज घेयल्या अशें करून म्हाका इदिशी सोय लागतली हांवें 2 स्पून एसो 2 स्पून हांवें 2.5 अशें स्पून रेड दाळ हिचोय फुगोंक घायल्या ओके मागीर म्हाका इल्लोसो गरम मसालो लागतलो इल्लोसो मस्टर्ड सीड्स आनी सॉल्ट ओके सो आतां आमी स्टार्ट करूया कितको करपा तें दाखयता ओके आतां न्हू हांव हितून इल्लेशें तेल घाता ओके 1 टेबलस्पून आतां हांव तितून चॉप केल्लो कांदो घाता ओके गायज हितून हांव इल्लेशें जिरा घाता जिऱ्याचें ओके आनी मस्टर्ड सीड्स सांसवां घाता ओके आनी ती मातशें अशें करून तेलां हांवें कोता एक सायडीन गायज अशें को फुट्टाय चोय सो आतां हांवें कांदो मिक्स कोता हितून ओके आतां बरो लायट ब्रावन जावं पर्यंत तेका तळसून घेता ओके गायज चोय आतां मातशें गोल्डन ब्रावन अशें जाला सो हें पुरो सो आतां हितून हें टोमाट आनी मिरसांग घाता ओके तुमकां जाय जाल्यार स्कीप करून जाता टोमाट बट हांव घाता आनी इवन तेल न्हू हांव घाता इल्लेशें बिकॉज तें सांसवां हांकां जावपा जाय म्हणून तुमी जाय जाल्यार बेश्टें स्कीप करपा जाता अशें करून बेश्टी सगळी भाजी घालून हें करूं जाता ओके सो अशें करून हें भाजून घेता मातशें आनी आतां भाजी घातलें सो हें मातशें कूक जालें 1 मिनट भर गायज आतां हे स्टेजीचेर आतां हांव ही भाजी सगळी घाता ओके सो गायज हिचो ही सगळी भाजी घायल्या आनी तेज बाराबोर ही दाळूय बी घाता जाम हें केल्ली ती फुगोंक घायल्ली ती ओके ताका एक बरें एक मिक्स दिया ओके आनी आतां ताका सॉल्ट घाता सॉल्ट घालपाचें ओके आनी इल्लीशी फोड्ड्यो घाता इल्लोसो मातशें 1/4 टीस्पून आसता मातशें ओके आनी इल्लोसो 1/4 टीस्पून गरम मसाला होममेड आनी आतां ताका मिक्स करून स्लो उज्याचेर कूक करून दवरपाचें
सो ताका आतां एक मिक्स दिता. सो गाइस ताका न्हू आतां अशें करून एक लीड दामकून स्लो उज्याचे 15-20 मिनट्स कुक करून दवरता, मागीर मेळटा. ओके गाइस, सो हे आतां आफ्टर 15 मिनट्स अशें करून जाला. सो आतां न्हू हितून इल्लीशी सोय घाता, एक 2 टेबल स्पून अशी. ओके आनी एका बरें मिक्स करून घेता. सो गाइस हितून कोकोनट घान मातशे 1-2 मिनट जाले. ओके सो आमगेली तांबडी भाजी रेडी टू ईट. ओके आणि गाइस हे मगे आतां जेवण चोय तांबडे भाजी आणि चपातीस. ओके सो हांव जेयता आनी मागीर मेळटा. ओके गाइस हे सगळे आता मगे हिंगा सगळे अशें क्लीन करून जाली. चोय गॅस बी सगळे हांवें पुसून काडली. ओके आनी हिंग बी सगळें क्लीन केलें. ओके आनी आतां हितून सगळें क्लीन करून मागीर आतां मगे सगळें किचन बरें करून क्लीन करून आतां न्हिदो वचपाचें. ओके सो मागीर हालमेट तुमकां. ओके गाइस हांवें सांगिल्लें न्हू मुगे सगळें क्लीन करून जालें. आतां म्हाका इसो करून जात न्ही. सो आतां म्हाका आयस्क्रीम खावपा सारको रूच येयल्या. मुगे आयस्क्रीम म्हळ्यार सारकी फेवरेट. कितेंय जावं म्हाका आयस्क्रीम मेळ्ळें जावं हांव सारक पिशें. सो आतां न्हू म्हाका हितू उमेद येयल्या आयस्क्रीम. सो चोय 2 आहाय. सो तितून हांव एक खंयची हातोलें आयस्क्रीम. ओके हांव नको ही एक मॅग्नम ब्राउनी आनी ही फीस्ट कॅडबरी कसो कंपनी ती क्रॅकल मो. ओके सो हांव तुमकां आयस्क्रीम बी खाता मागीर आमी न्हिदो वयतलीं. ओके सो मागीर सोमतें तुमकां फाल्यां मेळटा. ओके बाय गूड नायट. हे गाइस आतां न्हू आमगे जेवपा टायम जालो. सो हांवें मुगे हिंगा जेवण घेयलां. फीश करी आनी तांबडी भाजी आनी रायस. ओके सो आमी मागीर जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके हे गाइस आमगे न्हू आतां जेन बी सगळें जालें आनी आतां मातशें बसलें. सो हांवें म्हळ्यार व्हिडिओ आतां हिंगा एंड कोतोलें अशें म्हूण. मुगे जी तांबडी भाजी तुमकां कशी लागल्या प्लीज म्हाका कमेंट सेक्शनात सांगाय. मुगे व्हिडिओ तुमकां लायक जाल जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी मुगे चॅनला सब्सक्राइब कराय. ओके आनी जायत चोयताय बट सब्सक्राइब कोनाय. सो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कराय. आनी जितल्या लोकांनी मुगे सब्सक्राइब केला सो थँक्यू वेरी मच. ओके तुम म्हाका हितू मोग दिताय आनी म्हाका आनी आतां मोटिवेट जाता की हांव आनी बरो व्हिडिओ करून तुमकां आनी कित दाखोव अशें करून जाता म्हाका. ओके सो एसो म्हाका मोग दियाय. ओके हांव हॅप्पी हा आनी आतां व्हिडिओ हांव हिंगा एंड कोता. सी यू ऑल इन द नेक्स्ट व्लॉग. ओके टिल देन टाटा बाय बाय. देव बरें करूं आनी कीप स्मायलिंग. ओके बाय.